आवाज ह्या कार्यावळीन सध्या आमी आसा फोंड्या हांगासर आणि फोंडेकारांचें मत कितें आसा, फोंड्या कितें जाय आणि आमी ह्या फावटी इलेक्शनाक जेन्ना वयतले तेन्ना विचार करून मत मारप हाजेर आमी उलयता. आमच्या बरोबर मानेस आसा. बाई तुमचें नांव? अनिल नाईक, राजू गावडे, दिलीप नाईक, दिलीप नाईक, अण्णा शंकर नाईक, शंकर, सुभाष नाईक. म्हजें नांव प्रज्ञा. प्रज्ञा आणि प्रसाद. अनिल बाब, फोंडे आसा ते इलेक्शन जावपाचें आसा, रोखडेंच आतां पोटनिवडणूक जावपाची आसा. मुद्दे कितें आहा फोंड्याचे जाचेर लोक मत मारतले अशें तुमकां दिसता? ते मेन म्हणल्यार तुगेलें डेव्हलप जावपाचें म्हणजे डेव्हलपमेंट. हय सो डेव्हलपमेंट जाला आतां हांगासर इतल्या वर्सां जालाय बीन आनी हेच्या फुडें जावंक जाय जावपाचें. मत आसा. अश्यो 2-3 गोश्टी ज्यो तुमकां दिसता की हे प्रोजेक्ट जावपाक जाय हांगासर जे जावंक ना इतलीं वर्सां, अशें कितें आसा? मेन म्हणल्यार एक हॉस्पिटल आसा. प्रश्न तशे सुटावे जाल्ले आसा फोंड्याचे, कितें दिसता तुमकां? जाल्ले आहा. जाल्यार हय. सो खंयचे प्रश्न जे आतां जर तुमकां दिसता जाल्यार ह्यो गोश्टी जावपाक जाय, खंयच्यो आसतल्यो? जावपाक जाय अशें ना. ऑलमोस्ट सगळे आमगेलो पयलींचो लिडर रवी बाब, पयलींचो मिनिस्टर रवी बाब हेणें सगळी उजरगत फोंड्यान केल्ली आसा. हो एक व्हडलो प्रश्न आशिल्लो फोंडेचो कॉम्प्लेक्स. कॉम्प्लेक्स म्हळ्यार स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स. ओके. दॅट हॅज बीन डेव्हलप्ड. खुबश्यो गजाली थंय डेव्हलप जाल्या ज्यो पयलीं नाशिल्ल्यो. आनी आतां जे कितें इव्हेंट्स आसता ऑर कितें स्कूल्स कितें ऑर्गनायज करता, स्पोर्ट्स डे ऑर एनी कितें म्हणटा तें ओकेजन्स, ते सगळें आतां जाता ते स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सार. सो ती बरी गजाल. हे खंयसर हे स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स? स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इज नियर हवेली. हवेली म्हणून. आणि कितें आसा थंयसर म्हणजे प्रॉपर ऑडिटोरियम आसा काय? हांगा स्विमींग पूलय आशिल्लो तो सेम? सेम. सो जे कितें स्कूल्स ऑर्गनायज करता ऑर इन्स्टिट्यूशन्स जे आसा ऑर्गनायज करता ऑर कितें मिटिंग्स आसा ऑर कितें ओकेजन्स करपाक जाय, फॉर एग्जाम्पल रिपब्लीक डे ऑर इंडिपेंडन्स डे, सो एक बरी गजाल फोंड्याच्या एक लोकां खातीर की सगळें थंय ऑर्गनायज जाता. सो आमच्या कडेन एक स्वतंत्र करून दिल्लो असो पात्रांवान एक ग्रावंड आसा ऑर एक तो प्लॅटफॉर्म दिला आमकां. आनी कसले आसा आयडी हॉस्पिटलाचो प्रश्न सुटपाक जाय सारकें. ब्लड बँक एक जावपा जाय. ब्लड बँक बरोबर. मागीर दुसरें ते ऑपरेशना बी पळय ते आहा न्हू, नाजाल्यार ते हांगा येयले काय ना बांबोळे धाडटा. ते स्पेशल ते डेव्हलप जावपा जाय. बांबोळे सुद्दां जाता अशें आतां खूब दिसांना. बांबोळे जितले हांगा जर तितले प्रत्येक हॉस्पिटलांनी जावं मडगांव जावं आयडी जावं तर हे फॅसिलिटी मेळत न्हू, बांबोळे तितलो लोड कमी जातलो. इतलें. सो आयडी हॉस्पिटलांतली सुविधा सारकी जावपाक जाय. जावपाक जाय. तशें ह्या हॉस्पिटलान जावपा जाय. म्हणजे तितले लोक आतां ऑलमोस्ट आसा. सुविधा अश्यो ना अशें न्ही, आसा बरें आसा. फॅसिलिटी आसा. आनी मातशें इम्प्रूव जावपा जाय. पयलीं जशें आशिल्लें तशी सिच्युएशन थंय आतां उरली ना. इट हॅज बीन डेव्हलप. पण आनी मातशे थंय डॉक्टर्स जाय आनी मातशे फॅसिलिटीज थंय प्रोवायड जावपाक जाय जी पयलीं नाशिल्ली. ती थोड्या गजालींनी जाल्या डेव्हलपमेंट, बट वी नीड मोर डेव्हलपमेंट ओवर देयर. सो टायम टू टायम ज्यो गोश्टी करपाक जाय त्यो केल्या अशें तुमी म्हणटा. करेक्ट. सो ज्यो आतां फुडल्या टायमार गरज आसा त्यो आतां करून दवरपाक जाय अशें तुमचें? येस. आनी कसले आसा आयडी हॉस्पिटलाचो प्रश्न सुटपाक जाय सारकें. ब्लड बँक एक जावपा जाय. ब्लड बँक बरोबर. मागीर दुसरें ते ऑपरेशना बी पळय ते आहा न्हू, नाजाल्यार ते हांगा येयले काय ना बांबोळे धाडटा. ते स्पेशल ते डेव्हलप जावपा जाय. बांबोळे सुद्दां जाता अशें आतां खूब दिसांना. बांबोळे जितले हांगा जर तितले प्रत्येक हॉस्पिटलांनी जावं मडगांव जावं आयडी जावं तर हे फॅसिलिटी मेळत न्हू, बांबोळे तितलो लोड कमी जातलो. इतलें. सो आयडी हॉस्पिटलांतली सुविधा सारकी जावपाक जाय. जावपाक जाय. तशें ह्या हॉस्पिटलान जावपा जाय. म्हणजे तितले लोक आतां ऑलमोस्ट आसा. सुविधा अश्यो ना अशें न्ही, आसा बरें आसा. फॅसिलिटी आसा. आनी मातशें इम्प्रूव जावपा जाय. दुसरो प्रश्न आयज आमी कोणा कडेन उलयतना आनी एक प्रश्न तेंच्यानी मार्केटाचो. सो मार्केट हो अजून पर्यंत सारको सुरू जावंक ना अशें म्हणटाले. सो तो बेगीन सुरू जावचो असो दिसता तुमकां? आमच्या बरोबर कृष्णा नायक बाब आसा जे टॅक्सी असोसिएशन आसा तांचे चडशे कारभार तेच पळयता फोंड्याचे तशेंच गोंयचे सुद्दां जायते कडेन ते लिंक्ड आसा. सो तुमचे कडेन सारकें आसतलें उलोवप, कारण तुमी बऱ्या तरेन फोंड्याय पयलें आसतलें, गोंयूय पयलें आसतलें. आनी आतां इलेक्शन आसा. ओके, पयली गोश्ट हांव विचारपाक सोदता, फोंड्याचे प्रश्न जे कितले आतां खुबशीं वर्सां जालीं काय प्रश्न आसतले जे सुटावे जाल्ले आसा काय प्रश्न उरल्या? कितें प्रश्न आसतले, कितें उरल्या बीन प्रश्न अशें? ना, फोंडेचे प्रश्न जे आसा कांय उरले अशें ना. करता जाल्यार खूब आहा कळ्ळें न्ही. आनी कांय करपाचें आशिल्लें ते आमचे रवी बाब आसतना तेणी खुबशे केले. कांय म्हणजे PWD बिल्डिंगो, कोर्ट म्हण, मागीर राजीव गांधी कला मंदिर म्हण किंवा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हण, हे खुबशे तेणें केल्ले. बायपास केले, सगळें केले. तेंची एक धडाडीच आशिल्ली एफर्ट की एक कितें तरी करीत रावपाचें. आनी ते करीत रावताले आनी ते करताले. तेजी एक जिद्द आशिल्ली न्ही, ते जिद्द ते पूर्ण करताले.
आनी आतां बाकीचे कितें उरले ते हे आतां आपूण करतले ते करतले वा आप म्हणटा आपूण करतलो येयल्यार आनी कोण म्हणटा आपूण येयल्यार करता करूं तांकां कोण येता तांकां करूं आमचें कांय येना. पूण सर्गेश रवी बाब तशे बरे टॉल लिडर आनी तांकां सगळे आख्खे गोंयभर वळखताले. एक प्रावड फिलींग आसताली की आमचे बाबा फोंड्यांतलो एक असो लिडर आसा म्हणून बरें दिसतालें तेन्ना. समजना हांव. म्हणजे रवी नायक जेन्ना गोंयाक लिडरशीप गोंयचो लिडर म्हणून आशिल्ले तेन्ना बरें दिसतालें एक तुमकां एक फोंडेकार म्हणून एक मातशें बरें दिसपाक लागिल्लें. हय पयलीं दिसतालें तशें. दिसतालें आतां मातशें तो हें जाल्ल्याक खूब मातशें वायट हें जाला आनी सगळे कडेन मातशें थंड वेपार सुरू जाला. तरी आसतना आमी उमेदीन आसा आमी जें कितें आतां पळय जावपाचें आसा ताका आमी फूल सपोर्ट आसतलो आनी आमी बरे भशेन करून घेतली. भाई प्रश्न सुटावे जाल्ले आसा तुमकां कितें दिसता? सगळं सुदावे जाल्ले आनी आहा उरलेले कितें आहा ते बारीक बिरीक आतां जातले व्हडलेशें कांयच उरोंक ना हांगसर सगळें. म्हाका एक सांगा हांगा लोक आतां रवी नायक हे मनीस म्हणून मत मारताले पार्टी म्हणून केन्ना पळयलें हें म्हाका दिसूंक ना कारण ते काँग्रेसीन आशिल्ले बीजेपीन आयले. पार्टी म्हणून कोणें पळोवना ताका मनीस म्हणून पळयताले. आनी ताका कोण बाबा हें काम करपा जाय म्हणून तोच भोंवतालो आनी तोच आपूण करतालो सगळें. फुडल्या 20 वर्सांक कितें जाय तें आपणें पयलेंच पळोवन तेणें करून दवरलेलें. आयडी हॉस्पिटल हॉस्पिटल म्हणटा आसा पूण तितूर डॉक्टर आतां खूब जाणां कडेन उलयता डॉक्टर ना म्हणटाले सगळे जाण. डॉक्टरांक लागूनच डॉक्टरांक लागून ते सेवा सारकी जायना मातशें कितें जालें जाल्यार बांबोळी जाला म्हणून तो एक्झॅक्टली. मग खूप जणांनी हे सांगले की अरे कितें जालें का बरोवन दिता बांबोळे चला बरोवन मागीर कितें फायदो हॉस्पिटलाचो? कांय फायदो ना न्ही ताका लागून जो कोण निवडून येतलो तांणी ते पयलीं डॉक्टरांचे थंय वेवस्था सारकी करपाक जाय. ती करपाची सारकें हो पयलो मेन प्रश्न. दुसरी गजाल म्हाका आनी कोणी सांगली हे आतां हांव जस्ट विचारता तुमकां एक खरीच आसा प्रॉब्लम जाल्यार एक मार्केटाचे येदे व्हडलें मार्केट बांदलें आनी थंयसर अजून चालू जायना सारकें. ही गजाल तुमी कशी पळयता? ही सारकी ना ही सारकी करून घेवची. ही सारकी ना अजून ही सारकी करून घेवची. आनी एक गजाल म्हाका सांगा उदकाची पुरवण सारकी आसा तुमकां? सद्याक तरी फोंड्या आसा फोंड्याच्या भायर मातशें मेळना थोड्यांक मेळटा पूण ओके बरें आसा तशें वायट ना. थोडे कडेन फुटला बीन अशें हांगासरूच देवा पळयात तुमी मॅच जालें. आमचे कॅमेरामॅनाक सांगपाक सोदता की हे जे एरिया आसा जे उदक हांगासर म्हाका दिसता व्हांवता पायपलायन न्ही उदकाची थंय डॅमेज जाल्या एकदां दोनदां थंय रिपेरूय जाला पूण ते सारकें करिना अजुनी. हय फोटो मारून गेल्या सगळें करून गेला. कितले म्हयने जाले? म्हाका दिसता 6 म्हयने जाले. 6 म्हयने हें आतां व्हांवता म्हयनो 1.5 म्हयनो पूण तेच्या पयलीं हांगा पयलींच फुटलेलें आसा हें. म्हाका दिसता खंयचें प्रशासन जेन्ना म्हणटा आमी फक्त लिडर्सांक ब्लेम केलें म्हणून जायना. प्रशासनान काम करपी तितलेंच म्हत्वाचें आसा पूण लिडर्सांची जिम्मेदारी आसता की हे जे प्रशासन काम करिना जाल्यार तांकां लायनीर हाडपाचें. सद्या आमी फोंड्या एरिया खंयची आहा भाऊ ही? मार्केट यार्डा कडेन आसा. जर पळयता जाल्यार हांव परत एक फावट सांगता आमी आनीक 4-5 दिसांनी परत येवपाचो प्रयत्न करतले. ही जर सारकी जावंक ना जाल्यार जो कोण इंजिनियर आसा ताजेर एक्शन जावपाची गरज आसा आनी ताजेर जर एक्शन जावंक ना जाल्यार आमी मुद्दो हो मिनिस्टरा कडेन परत मांडटले. कारण जेन्ना आमी ड्रिंकींग वॉटर जेन्ना म्हणटा डिपार्टमेंटूय सेपरेट आसा जर तांच्यांनी हे जर सारकें करूंक ना जाल्यार अशा ऑफिसरांचेर एक्शन जावप गरजेचें आसा. कारण हे उदक कंटेमिनेट जावपाक शकता हे लोकांच्या घरांनी वयता आनी हांगाच्यान दुयेंसां पातळपाची शक्यता आसता. सो ती तर आसात आनी पाणी वेस्ट जाता उदक वेस्ट जाता हाजेर लक्ष दियात. म्हाका दिसता तेन्नाच बरें गोंय आमी घडोवपाक शकतले. भाऊ ना आतां कितें सद्या प्रोजेक्ट करता जाल्यार ते खूब आहा पूण सद्या फोंड्यान हांव बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन फोंडा व्हरली जाल्यार म्हाका अशें दिसता की आमचो फोंडा एक नाला जो आसा नाला व्हाळ म्हणटा तेका आनी दुसरें एक गार्बेज प्रॉब्लेम हें भयंकर मेजर प्रॉब्लेम आहा. ते प्रॉब्लेमाक प्रत्येकान सगळ्यांनी भाग घेवन सॉल्व करूंक जाय. एम्प्लॉयमेंटच्या दृश्टिकोनांतल्यान बीन तुमी कशें पळयता हांगासर त्या तरेचे एम्प्लॉयमेंट और बाकीच्यो गोश्टी आसा? तशें खूब डेवलप केला रवी सरान. फॉर एग्जाम्पल आयडिया हॉस्पिटल पयलीं खूब एक किरकोळ आशिल्लो तो पूण तेंच्यांनी जो फातरांवान जो डेवलप केलो सो बिकॉज ऑफ दॅट डेवलपमेंट भरपूरशा लोकांक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी अँड बिकॉज ऑफ दॅट ऑपॉर्च्युनिटी मेनी पीपल हॅव गॉट जॉब्स. सो ती एक बरी गजाल आनी एक अशी खोशयेची एक गजाल आनी बरी दिसता मला की हांव आतां सायन्स फिल्डाचो न्ही बट जे कोण सायन्स फिल्डाचे आसा तांकां तो इतली ऑपॉर्च्युनिटी प्रोवायड करून दिला. हांगासरलेच लोक कामाक आसात भुरगे? ना मिक्स फ्रॉम एवरीवेर. ती एक बरी गजाल. सो अशें एक फेवरेटिजम करूंक ना वा कोण डिजर्विंग काम केलें लोकां खातीर गोंया खातीर म्हणून हय हय हय.
सो एक बरी गजाल. आता ह्यान फुडें तुमकां कितें दिसता आतां इलेक्शन जावपाचें आसा लोक मनीस म्हणून मत मारतले की पार्टी म्हणून मत मारतले मनीस म्हणून पळोवन मारतले मनीस म्हणून मनीस पळोवन मारतले सो कोण्यान पार्टी म्हणून चड पळोवंक वचना कोण वचना चडशे कोण वचना काम करता ते मनशाक निवडून हाडटालो बरोबर कितें जो पळय मनीस व्यक्ती म्हणून तांकां निवडून हाडटा कारण त्याने आयज आमच्या रवी बाबान जे पळय करून दवरला तेजे लोकांक आजून बरें उगडास आहा तो केन्ना आस्वासन अशें पयलीं दिन तो सांगनासतना काम करी म्हणजे आपण अशें करतालो तशें पयलीं सांगनाशिल्लो तो तेगेलें एक विजन आसतालें करपाचें काम आनी त्या विजना प्रमाण तो काम कोणाक कितें जाय कसली गरजो जाय कितें जाय ते त्या प्रमाण तो काम करी ही गोष्ट तितली खरी की रवी नाईक बाब हे ल्हान मनशां खातीर काम केल्ले मनीस अशें आहा कारण हे आमी पळयलाय बीन खुबश्या गोश्टींनी. बरं आतां प्रश्नांचेर येवया. जर एक 2-3 प्रश्न जे तुमकां सुटावे जावपाक जाय हांगासर बेग्यान अशे प्रोजेक्ट्स आसतले कितें आसतले खंयचे तर हे आसा कोणा कडेन उलयतना आयडी हॉस्पिटलान डॉक्टर सारके ना हाजे बद्दल सांगलें कारण ती मूळ सुविधा आसा की आपल्याक हॉस्पिटल किंवा डॉक्टर सारके मेळप अशे तरेच्यो सुविधा खंयच्यो आसा किंवा खंयचे प्रश्न आसा जे तुमकां दिसता सुटपाक जाय अशे 2च प्रश्न. हो म्हणजे तूं म्हणटा ते भाशेन हें एक पॉलिटिकल सगळें दुसरीच हें जावं बीजेपी जावं काँग्रेस सगळें आपणाचे लोकांचे विचार करपाचे जेन्ना निवडून येता एक कोणी कॅन्डिडेट निवडून येता तेन्ना कोणेचें जें लोकांक कितें जाय तें आपले बारीकशें मार्केट जाता प्रोजेक्ट मार्केट बांदलेलें आसा तो मार्केटाचो प्रोजेक्ट सामको फेल जालो व्हडलो प्रोजेक्ट बरी बरी सॉफ्टवेअर आसा पूण आमी ऑक्युपेशन परत किंवा ऑक्युपाय करूंक ना आमकां कितें जाला तो पळय हें जालो तेणें प्रोजेक्ट पयशे खर्च करून बांदला तो पयशे ते आमकां बरोबर लोकांचे बरोबर तुमकां हें जालो पळय प्रोजेक्ट तेणी बांदला तो सामको तेंगेलो फेल फेल म्हणजे तांकां म्हाका दिसता तेणी स्टडी करूं ना बाबा तो कितको प्रोजेक्ट केदो बांदचो आनी कितें करची शॉपां आनी तुगेलें सगळें बेश्टेच जाय कोण ना तुमकां दिसता थंयसर तो चालू जावपाक जाय मार्केट कॉम्प्लेक्स कारण इतलो बरो व्हडलो मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा आनी म्हाका दिसता रवी बाब हांचें एक स्वप्नूय आशिल्लें थंयसर एक बरो बांदपाचो आनी बरे तरेचो एक मार्केट कॉम्प्लेक्स दिवपाचो दिसता तुमकां तो चालू जावपाक जाय. येस ऑफकोर्स फोंडे म्हटल्यार मार्केट वॉज द बिगेस्ट थिंग सो या जशें ते पयलीं आशिल्ले मागीर ते रेनोवेट करपाक काडले एन्ड नाव एज अ यूथ वी रियली मिस दॅट प्लेस बिकॉज थंय आमकां एक्सपेक्टेशन्स आसले थंय बेगिना बेगीन डेवलपमेंट जावचें आणि पात्रांव जेन्ना जितले मेन आशिल्लो तितले मेन ताणें स्टार्ट केल्लें काम एक्चुअली बट नाव फॉर सम रिजन्स ते उरला स्टक जाला सो खूब अशें दिसता मला जावपाक जाय जातले आनी वी आर एक्सपेक्टींग दॅट की ते हॉल्टान उरचे न्ही ताजें डेवलपमेंट बेगिना बेगीन जावपाक जाय वी वील बी मोर हॅपी विथ दॅट. जातलो तो पात्रांवान हातीन घेतलो ते बांदपाचें आहा ते बांदपाचें नुस्त्याचें मार्केट आशिल्लें पळय तें आतां मोडकळी दिलां तांकां भायर हाडल्या आनी तें आतां मोडून नवें बांदपाचें हो पात्रांवाचोच आशिल्लो. सो ते आतां केन्ना म्हणजे केन्ना पर्यंत कंप्लीट जावपाक कितें आसा आतां पळोवपा गोवा गव्हर्मेंटा हातीन घेतना जाल्यार मुन्सिपालिटीक म्हण प्रेसिडेंट तेंच्यांनी घेवपाचें न्ही ते पूण तेंच्यांनी हातीन घेतलेलें आसा म्हणून तांकां भायर काडलें न्ही सगळ्यांक चिकन कोंबडे बारीक करता ते भायर आहा नुस्तेकार भायर आहा आनी फाटल्यान फूल आहा तें फूल बांदपाचें आहा बांदपाचें उरलां पूण बांदला तितून अजून पर्यंत चालू जावंक ना. ना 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 आतां ऑलमोस्ट एक गव्हर्मेंटचें सिव्हील सप्लाय ऑफिस थंय व्हेल्लें आहा हय आनी थोडे थोडे व्हरपाचे आसा जाल्लें आहा तांकां ऑप्शन काडलेलें आहा बरो वेळ जालो तशेंच आसा अशें दिसना तुमकां काही टॅक्निकल प्रॉब्लेम उरलेलें तें आतां तें जालां सद्या तेंचें जाय तें येयलां कित्याक लास्ट इलेक्शनाक जेन्ना हांवूच आयिल्लो तेन्ना ते हांवें पळयल्ले कारण थंयसरूच तशें आशिल्ले कारण ते तेंचे शटर बीन आसा ते कलमेल्ले सारके म्हणजे ते परत बांदचे पडटले कारण तो खर्च परत आयलो सो ताजेर एक्चुअली सरकारान कोणूय सरकार असो विचार करपाक जाय अशें दिसता. बरोबर करपाक जाय खूब जाणांनी घेतलेलें आहा तेंच्यांनी चालू करपाक जाय घेतलें आनी दुसऱ्याक दिता दुसरे आतां न्हिदल्या थंय न्ही डायरेक्ट म्हणजे हांकां बाबा 6 म्हयन्या भितर चालू करिना तुमच्या परत घेतले हे तरी कंडिशन दवरपाक जाय तशें कितें तर आसपाक जाय आशिल्लें. कित्याक लास्टाक लोकांचो पयसो लोकांचो आमच्या सगळ्यांचो पयसो टॅक्स सगळ्यांचो पयसो वेस्ट जावपाक जायना कोणूय घेव यूज जावपाक जाय हे एक मार्केट प्रोजेक्ट हो जालो पूण तो तेजी प्लॅनिंग न्ही जाय तशें जालें ना ती जागा खुबशी मार्केट प्रोजेक्टाची वेस्ट जाल्ल्यान जमा जाली आनी लोक तितून कितें करता तितून सगळे कशा कशे जे पळय जे सोपेवाले जे आसा न्ही ते सोपेवाले जे तांकां एरिया आहा पळय ते एरियेचे पेक्षा तेजे 1.5 मिटर फोळयोला आनी तेंच्यांनी भायर पावयल्ले आसा आनी म्युन्सिपालिटी हेजे अजिबात लक्षच दिना इन्स्पेक्टर आहा न्ही तेणें लक्ष दिवंक जाय ते जेन्ना भायर पावता लोकांनी जेन्ना खरेदी करपाक खंय भोंवप
नुस्त्याचो बाजार आहा तोवूय बीन सामको डिग्रेडेड आनी तो हवा मेल म्हणून व्हडली बिल्डींग बांदली पळय तितकी करपाक गरज नासली. फॉर एग्जाम्पल पणजे मार्केटाची परिकारान बांदल्या तें उदाहरण घेवंक जाय. प्रत्येकाक फ्रंटलायन मेळटा, प्रत्येकाक फ्रंटलायन मेळ्ळे म्हणटकीर मागीर खरेदी विक्रीकूय त्या गिरायकूय बरें मेळटा आनी निवळसाणूय उरता. प्रत्येक फेस टू फेस खरेदी करूं शकता. तो अशे पद्दतीन प्लॅनिंग जावं जाय. तो हवा मेल उंच बांदलो म्हणून तितून ऑफिसीसय कांय शिफ्ट जाले ना आनी सगळ्यो ज्यो आमी त्यो पळयतात न्ही ते कित्याक कितें जालें ते अजून सुद्दां म्युनिसिपालिटीन किंवा आमच्या आतां फालच्या काळार रितेश नायक आमचो BJPच्यो तेणे जर निवडून येयलो जाल्यार तितून तेणें उत्तम पैकी लक्ष घालून तो सारको वेवस्थीत प्लॅनिंगान अजून सुद्दां सेटअप करपाक जाता. तुम्ही रितेश नायकाचे सांगले निवडून येतलो म्हणजे तुम्ही ठरयलेले आता येतलो म्हणून. ना येतलो येवंक जाय तो भुरगो. कित्याक येवंक जाय जाणा तुमी तो म्हणजे सिन्सियर भुरगो अजून तातूंत दाग ना आनी बापायन ताका कश्टांनी खुबशे फायनान्शियल फ्रिडम करून दवरलेलो आहा. बाकीच्या भशेन पयशा फाटल्यान धांवपाची गरज ना अशें म्हाका तरी दिसता. आनी मनीस सिन्सियर आसा न्ही तो काम करतलोच. आनी तशेंच आमचो तारा आमचें क्रांती मैदान आसा तेवूय बी जाय तशें मेंटेनन्स बी दवरना. अशें हांवें फाटीं अशेंच हांवें मोबायल मारून हांवें सगळें मोबायल मारून तेन्ना तें मेंटेनन्स केल्लें. आनी एक गोष्ट सांग तुमी आतां म्हटल्यार विचित्र कितें सगळें चलता लोकांक पडटा ह्यो गोश्टी. लोकांक पडटा म्हणजे कितें आहा जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना पडटा म्हणजे इलेक्शन येता तेन्ना वोट दिवपाक जायच न्ही. तो कोणाक तरी दिवपाक जाय. कोणाक तरी दिवपाक जाय. आतां कोण काम बरें करतलो तेका न्हू वोट मारतले. कितें दिसता तुमकां कोणाक चड हें आसा मागीर रितेश नायक आसा सांगपा म्हणजे दोगांचे भितर फायट आसता. कोण येता तो कोणाचेर सांगूंक जाय न्ही. आपाप काय ना आपण पडटली पडपा ना न्ही. पडटली थोडी पाटी 300 400 काय 500 पडटलो तांकां तेंचो आंकडो मातसो सांगपाक जाय. कित्याक नायक म्हणून आसा रितेश नायक आनी एकलो बाकीच्या समाजाचेर बीन तिचे वोटींग पळयतात ना तशें कांय पळयना. समाजाचें तें तेंचे भितरल्यान कितें चलता तें हांव सांगपाक शकना. पूण लोक मनीस पळयता उदरगत कोण करता फुडें कोण उदरगत करतलो कोण फोंड्या चेंज करतलो खूब इम्पॉर्टंट आनी भाई तुमी खूब सारकें सांगलें. कोण फोंड्या चेंज करतलो कोण उदरगत करतलो हें पळयतलें आनी वोट करतले जाल्यार तुमचे वोट सारके वयतले. विचार करात वोट करतना तुमकां कोण जाय कित्याक जाय आनी तुमचे एरिया जे तुमचो वाठार आसा ताजी उदरगत कशी जातली हे पयलीं विचार करात आनी मागीर मत मारात. हे म्हाका दिसता मंगळ तुमी सारकें सांगलें. BJP काँग्रेस सगळे एक सगळे सारकें ना. आतां BJP काँग्रेस एक म्हणजे कितें MD काँग्रेसी BJP हितून लोकांचें मन जितना जितना ताका लागून लोक आतां हे पाटी कितें करतले तितून मत मारतले. व्हेरी रायट. चितून मत मारात कारण तुमचे एक वोट जो आसा तुमचो फुडार घडयतलो हें लक्षांत दवरात आनी मत मारात. म्हणजे मग देव बरें करूं. खरेंच मनांतल्यान बरें दिसलें तुमचे कडेन उलोवन आनी तुमचो सहकार्य आमचे युवा पिढी फुडें व्हरपाक सारकें शिकोवपाक खूब बरो दिसता. देव बरें करूं. राजू बाब आतां इलेक्शन आसा. इलेक्शन म्हणटा बोवाळ सगळे कडेन जाता पूण म्हत्वाचो मुद्दो आसा तो लोकांचो फायदो जावो आनी लोकां खातीर इलेक्शनां जाता. हांगासरले इश्यूज तशे कितें आसा तुमच्या वाठारांतले जे तुमकां दिसता की ह्यो गोश्टी कोणूय येवन निवडून तो मागीर ह्यो गोश्टी करपाक जाय कितें आसा अशें. आता हे इलेक्शन निवडून येवंकूच जाय. कोणाक तो हक्क आसा की तेणी लढपाचे आनी आमकां हक्क आसा की आमकां आमचे वोट मारपाचे आनी बऱ्या मनशाक वोट करप. कोणी आसूं तो मग ताका आमी निवळ मनशाकूच आमी वोट करपाचे. आनी आतां कितें आयकलां कितें आतां कितें हें कितें इलेक्शन कितें स्टॉप जावपाक ना ते कोर्टान आसा पूण अजून पर्यंत ताचेर निर्णय काय जावंक ना. पूण आतां इलेक्शन समजा जालें आतां अशें म्हणया की ही बरी गजाल भाऊ तुमी अपडेटेड आसा. ही गजाल म्हाका बरी दिसली की तुमी अपडेटेड रावले हे सगळे गोश्टींचेर. आतां कितें तरी मुद्दे आसतले तुमचे की बाबा हांगासरले आतां फॉर एग्जाम्पल थोड्यांनी सांगलें की मार्केट बेगीन सारकें जावपाक जाय उदक मेळपाक जाय ID हॉस्पिटल आसा पूण डॉक्टर सारके आसपाक जाय अशे कितें मुद्दे आसा जे तुमी पळयता हे जावपाक जाय. आतां हॉस्पिटल आमचे एमर्जन्सी समज कोणाकूय एक हार्ट दुखलें कितें ताका मेन म्हणटकीर ते टायमार ते डॉक्टर मेळना आनी ID हॉस्पिटलां आनी म्हणटकीर तेंचे कडेन कितें आसा ते सिस्टम ते करता. तेजे कडेन ते जायना ते मागीर ते बांबोळी धाडटा म्हणून काही असो बी डॉक्टर जाय की ते पर्सनली एक एक्सिडंट जालो समज ताका ते ट्रिटमेंट एकदम फास्ट तो मरता काय मरता थंय ताका हॉस्पिटल सुविधा सारकी मेळपाक जाय. सो हांगासर गेल्या उपरांत बांबोळ्यो अशें पडपाक जायना ही मेन
आतां अशें दिसता की ते लोक व्हरता व्हरता बांबळे अर्द्याकूच जीव वयता आनी मेन म्हणटा की स्पीड ब्रेकर जे आसा पळय ते हेजे फडा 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 तितून अर्दो मनीस सोंपता आनी तेजेर मनीस चडशे एक्सिडेंटूय बी जाता. कांय जाण आसा स्पिडीचेर वयता ताका खबर ना ते थिकनेस कितें आसा म्हणून स्पीड ब्रेकराचे वेगळे वेगळे आसता. थोडे कडेन दाटेले आसता, थोडे पातळ आसता आनी एकदम स्मूथ आसता. गाडी मनीस ड्रायव्हर जर हांव जर ड्रायव्हर जर ते म्हाका कळूं जाय की हांव स्टॉप जावं जाय आनी ते स्लो वचूं जाय. ते मनशानूय आपल्याचेर चिंतूं जाय की बाबा ब्रेकर कित्याक आसता ते फुडल्याक स्लो जावन ताका क्रॉस करूंक जाय. पूण येरादारी करपाक ज्यो सुविधा जाय, रस्ते बरे जावपाक जाय, रस्ते बरे हॉस्पिटलांनी डॉक्टर बरे आसपाक जाय. आनी आतां हांगा आमच्या हवेली कुट्टीन पळया तुमी एक गटर आनी ती उदक वयल्यान येता ते उदक हांगा गटर ना, सगळें उदक अशें हांगा येता. हो गटर ते दाखोवपाक सोदताय ते सगळे. हे गटर पळय हे गाडे हे गटर आनी हे गटर तो फुडले तो गटर आसा तो बी तो तेणी एकट्यान तो बिल्डर तेणी कोण तरी गटर बंद केलो. आतां ते उदक अशें येता. भाऊ येथे ग्रील बांधले ते ट्रान्सफॉर्मरा ते एका ट्रान्सफरांक ते ट्रान्सफरांक सो तशेंच जर सायडीक एक बरे बांधलेले आनी तितूर जर कचरो उडयल्ले आनीक बरें जावचें नासलें. आनी बरें जाता आशिल्लें. कितें तरी जावं तें न्हू. आतां गोरवां सगळीं काडटा आनी पयरची गजाल हांगासर एक तेचे गोरवान दिसता कितें तरी पडलें हांगा सगळें हांगाचेर. एक तो भुरगो हांगा टर्न मारपाक असो गेलो हांगा पळय हे दिसता मोटरसायकल पडलेले ते मार्क पळय सोलून घेतलो तेणी वयल्यान थंय पर्यंत हांगा पर्यंत न्हू सगळें डस्टबिनाचे हे पडलेले चण्याची भाजीची कितें तरी वेस्ट आनी तेच्या वयल्यान तो भुरगो येयलो जुप करून येवटा स्लीप जावन पडलो. हांगा हांगासर खूब हे करूं जाय बरें. आतां कितें जातलें तें तेंचेर आसा. आमी कितें पब्लीक कितें कोणा म्हूण कितें सांगतले. फक्त मत करप आमचो हक्क. करपाचो हक्क आमचो आहा. डिसिजन ते घेतले. एक प्रश्न आसा भाई आतां पॉलिटिक्साचेर येता कारण हे विचित्र पॉलिटिक्स आमकां सद्या फोंड्यान पळोवपाक मेळटा. MGPचो कॅन्डिडेट काँग्रेसीक वयता, हितून येता BJPन येता. BJPन येता. सो हे तुमी आतां जाणकार आसा सगळे जाण. इतले वर्सां तुमी पॉलिटिक्स पळयला आसतले पूण अशे तरेचे पॉलिटिक्स केन्ना पळयला तुमी? ना आमी पळोवना. आतां कित्याक सांग लागता लोक कितें करता हे हेवटेचे तेवटे धांवटा म्हणून लागता एकाच पार्टी कोणाकूच हे दिता न्हू. आतां सत्याक कोण सत्तेर कोण आहा BJP आहा. आतां फाल्यां हांकां निवडून हाडले हे फाल्यां तेवटे उडी मारता पण त्या परत हांकाच मत दिलें. हो सारको पळयला तांकां दिवचे परस एका दिल्ले बरें BJP दिल्ले वयच्या परत डायरेक्टूच गेल्ले आमी. फाल्यां मिनिस्ट्री मेळोंक शकता न्ही फुडलें काम करूंक शकता तो. त्या परस मत पेड्यार केल्यार बरें न्हू. परस एका दिल्लें बरें. पूण लास्ट इलेक्शन जेन्ना आमी पळयता केतन भाटीकर आनी हांचे बरी फायट जाल्ली सारके टफ सारके फायट जाल्ले म्हणजे 61 कितें मतांनी ते आयिल्ले 77 मतांनी आयिल्ले. सो केतन भाटीकर यंग लिडर आसा तसो कशें पळयता हे समीकरण? केतन भाटीकर आसा, रितेश नायक आसा आनी गितेश नायक. कशें पळयता हे समीकरण कारण तिगूय जाण यंग आसा सद्या? तिगूय जाण बरें यंग आहा पूण लोकांचें हें आसा न्ही लोक कशे वोट दिता तेंचेर आहा न्ही. कोण आपले प्रत्येकाचे प्रिय कोणी आसता ते प्रियपणान ते दितले पूण विचार करून दितले. सो लोकांक पार्टी पळयतले की लोक मनीस पळोवन मारतले? मनीस पळोवन पार्टी पळयता. दुसरी गोष्ट म्हणजे जशी पळय रवी नाईक जे पळय उलयनासतना काम करता तसो आमचो रितीश तेच टायप थंड मनाचो. ते थंड मनानूच तो काम करता पण तेगेले गाजो बाजो ना एडवर्टायजमेंट ना पण कामां भरपूर केल्ली आहा. करप्शन ना तेजें. रितेश हो करप्शन ना. म्युन्सिपालिटीन आशिल्लो इतले म्युन्सिपालिटी आशिल्लो ताणें एक 10 पयशाचे एक आरोप ना करप्शन ना कसलोच आरोप ना. बेस्ट काम केला. पूण दुसरे भाशेन हें एक पॉलिटिकल सगळ्यान दुसरीच हें जावं BJP जावं काँग्रेस सगळें आपणाचे लोकांचे विचार करपाक जेन्ना निवडून येता एक कोणी कॅन्डिडेट निवडून येता तेन्ना कोणेचें जें लोकांक कितें जाय तें आमचे बारीक मार्केट आसा हेचो प्रोजेक्ट मार्केट बांदलेले आसा तो मार्केटाचो प्रोजेक्ट सामको फेल जालो. येदो व्हडलो प्रोजेक्ट बरी बरी शॉप्स आसा पूण आमी ऑक्युपेशन पळय किंवा ऑक्युपाय करूंक कितें जाला तो पळय हें जालो तेणी प्रोजेक्ट पयशे खर्च करून बांदला तो पयशे आमकां बरोबर लोकांचे बरोबर
तुमचा हे जो आलो पळय प्रोजेक्ट तेणी बांदला तो सामको तेंगेलो फेल म्हणजे तांकां म्हाका दिसता तेणी स्टडी करूं ना बाबा तो कितको प्रोजेक्ट केदो बांदचो आनी कितें करची शॉपां आनी तुगेलें सगळें बेश्टेच जाय कोण ना आनी तशेंच आमचो तारा आमचें क्रांती मैदान आसा तेवूय बी जाय तशें मेंटेनन्स बी दवरना अशें हांवें फाटीं अशेंच हांवें भोवमान मारून हांवें सगळें भोवमान मारून तेन्ना तें मेंटेनन्स केलें आनी एक गोश्ट जाता आतां म्हज्यानी डिसिप्लीन कितें सगळी चलता लोकांक पडटा ह्यो गोश्टी लोकांक पडटा म्हणजे कितें आहा जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना पडटा म्हणजे इलेक्शन येता तेन्ना वोट दिवपाक जायच न्ही तो कोणाक तरी दिवपाक जाय. कोणाक तरी दिवपाक जाय आतां कोण काम बरें करतलो तेका न्हू वोट मारतले कितें दिसता तुमच्या कोणाक चड हें आसा मागीर रितेश नायक आसा सांगपा म्हणजे दोगांचे भितर फायट आसता कोण येता तो कोणाचेर सांगूंक जाय न्ही आपाप काय ना पडटली पडपा ना न्ही पडटली थोडी पाटी 300 400 काय 500 पडटा तांकां तेंचो आंकडो मातसो सांगपा जाय कित्याक नायक म्हणून आसा रिकेश नायक आनी एकलो बाकीच्या समाजाचेर बीन तशें वोटींग पळयना ना तशें कांय कळना समाजाचें तें तेंचे भितरल्यान कितें चलता तें हांव सांगपाक शकना पूण लोक मनीस पळयता उदरगत कोण करता फुडें कोण उदरगत करतलो कोण फोंड्या चेंज करतलो I don't mind as far as if we consider development of Ponda, if we take that thing into consideration, जाल्यार I won't mind with that. आमचें म्हणणें कितें आसता की एट द एंड ऑफ द डे इफ दॅट पॉलिटिशियन इज थिंकींग की आय वॉन्ट टू डू समथींग फॉर पोंडा जाल्यार वी वोंट मायंड विथ दॅट एटलिस्ट आय वोंट मायंड विथ दॅट आय जस्ट नीड टू सी की कोणीय येवनी ही हॅज टू थिंक अबाउट द डेव्हलपमेंट ही हॅज टू थिंक अबाउट द यूथ आणि As a फक्त एक politician. सांगपा म्हणल्यार कोणी असो लिडर कोणी एक निवडून येवनी एक अशें मनांतल्यान काळजांतल्यान दिसता की फक्त गोंयच्या लोकां खातीर आनी गोंय डेवलप कसो जातलो आनी गोंय राखून कसो दवरपाचो हें चिंतून इफ सपोज लिडरान काम केलें जाल्यार एक गोंयच्या लोकांनूय आनी फुडारारूय तोच लिडर येवचो अशें लोकांक मनांतल्यान दिसतलें लायक हांव रवी सरान डेवलप केल्लें फोंडें सो सो वी एक आर प्रश्न आशिल्लो की काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन वचोन रवी नायकाक किंवा फोंड्याक फायदो जालो हय खूब फायदो जालो बिकॉज इवन बींग ही शिफ्टेड टू अनदर पार्टी तेन सरान न्ही पात्रांवान केन्ना तेजो बिहेवियर केन्ना तेजो एटिट्यूड टवर्ड्स पीपल चेंज करूंक ना आसा तसोच वागतालो सो आपूण बाबा चेंज नालो सो एक गोष्ट खरें आसा खूब जाणांनी ते उलयले आनी मान्य केलें की रवी नायकाक पार्टी म्हणून केन्ना कोणी पळोवंक ना रवी नायक एज अ लिडर म्हणून पळयला येस ट्रू ही गोष्ट सामकी खरी हय, त्या बद्दल आख्ख्या गोंयांक दिसता की बाबा हा रवी नायक एज अ लिडर ताका पार्टीची गरज ना अशेंच दिसती पडटालें आतां इलेक्शन आसा तांचो चलोय उबो रावला तुमकां दिसता की तांचो चलो तितपत म्हणजे रवी नायक जशे की लिडर आशिल्ले तितपत सगळें कार्य करपाक पावतलो ऑर ताज्या अपेक्षा किंवा तांची जी लायन आसा ताजेर पर्यंत तरी पावतलो एक्सपेक्टेशन्स आसा वी आर रियली एक्सपेक्टींग सो लेट्स सी हाव इट टर्न्स टू बी बिकॉज एक्चुली आतां पात्रांव ना म्हणल्यार फोंड्याक एक लिडर जाय म्हणजे आतां पळोवपाक गेल्यार एक गोंयान अशे प्लेसीस आसा की बाबा एक आतां आमचो सीएम आसा सीएमा खातीर एक एरिया आसा फॉर वीच पीपल आर व्हेरी रिलॅक्सेबल बिकॉज सीएम आसा पळोवपी फोंड्याक एक लिडर आशिल्लो बट नाव वी आर मिसींग दॅट लिडर बिकॉज एक बारीकशी गजाल सांगपा म्हणल्यार आमचें शॉप आशिल्लें हांगा पुलीस स्टेशना कडेन सकयल ओल्ड बस स्टँडाचें गोवा डेरीचो बूथ सो नाव दे हॅव डिमॉलिश द बिल्डींग सो तेंच्यांनी बिल्डींग जेन्ना मोडली तेन्ना आमकां खूब एक क्वेश्चन जालो की आमकां शॉप घालतले खंय पूण पात्रांवान इतली मदत केली एंड नाव आवर शॉप इज एट एक्झॅक्टली ओल्ड बस स्टँड आमकां प्रायम प्लेसीर दिला मातसो टायम लागता तो सेट जावपा बट त्यांनी इतलो चिंतून आमकां प्रायम प्लेसीर दिलो की बाबा एक खाचेर खंय दिल्लें लोक येवचेच नाशिल्ले हां एक्झॅक्टली सो खूब बरी दिसली खोशयेची गजाल वी रिक्वेस्टेड हिम की आमकां एक प्रायम प्लेसीर दिवचें सो दॅट यू नो आमकां प्रॉब्लेम जावचो ना सो ही थॉट ऑफ इट एंड ही ओनली सजेस्टेड की हाव अबाउट ओल्ड बस स्टँड तुमकां तें बऱ्याक पडटलें सो वी आर रियली ग्रेटफूल फॉर दॅट अजून मेरेन ना ह्यातून कितें जालें जाणा तुमी म्हाजें आमी सगळें खुबशे लक्ष दिवन आनी सक्रीय पळयत आसा MGP आहा पळय हो केतन पाटीकार आनी हो काम करतालो वाग लागलेल्या भशेन तो धांवन धांवन काम करी
पूण तेगेले कामां कितें चडशीं की जे टुर्नामेंट किंवा आनी कितें अशें खंय चुकलें जाल्यार थंयसर आक्षेप घेवप अशी तेजी कामां. पण तो MGPचो मनीस न्ही म्हणटकीर MGPन कोणाक सपोर्ट केलो, BJP सपोर्ट केलो म्हणटकीर ताका स्थान ना जालें. म्हणटकीर तो अपेक्षीत कितें आसलो की आपल्याक तिकीट मेळटली आनी आपूण कॅन्डिडेट म्हणून उबो रावतलो आनी निवडून जातलो म्हणून. फाटले फावट तो अवघे कितें 75 कितें वोटांनी कितें तरी विधानसभेक पडलेलो म्हणटकीर ताका एक अपेक्षा आशिल्ली की आपूण 100 आपल्याक तिकीट मेळटली आनी आपूण येतलो म्हणून. पूण तें तशें प्रत्येकाक आपल्याक जाय तशें जायना न्ही. तिकीट ही मनीस मागूंक शकना. मनशान तिकीट मागप म्हणजे हें चुकीचें. तिकीट म्हणटा ती पार्टीन दिवप आसता. तूं सिटेबल मनीस आसा, योग्य मनीस आहा, तूं रावूंक जाय अशें म्हणपा जाय. आतांचें युगूच बदलना. पूण ताका काँग्रेसीन तसो सपोर्ट आसतलो हांगासर. सपोर्ट म्हणजे कितें आसा, लोकांची जी मतां आसा न्ही ती वेगवेगळी आहा. काँग्रेस साठी कितें आसा, भारता खातीर आनी गोंयचे खातीर काँग्रेसीचें जर चित्र केलें जाय जाल्यार इट इज डिक्लायन. काँग्रेसीक हें ना म्हणजे भवितव्य आशिल्लें काँग्रेस पार्टी अशें म्हणपाक ना. तातूंत BJPक आमी कित्याक प्रायोरिटी दितात की सेंट्रलाक BJP आसा, गोंयांत BJP आसा आनी आमचे सगळे लोकल सेल्फ बॉडी म्हणजे तितूंतल्यान आमचें कितें तरी साध्य करतले जाल्यार आमकां BJP जाय. आनी म्हाका दिसता तेच ध्येय कोण तरी आतां म्हाका एक यूथ सांगताले की तेच ध्येय धरून पात्रांव BJPन आयिल्लो आनी तेजी खुबशीं कामां जालीं म्हणून. जाली हय केली ताणें खुबशीं कामां केली. आनी रवी विभाग जो आशिल्लो न्ही हो स्वभावान मनीस खूब बरो आशिल्लो. कित्याक हांव टॅक्सीच्या हेतूंतल्यान ताका न्ही खूब जवळ जवळ 70तल्यान वळखता आज आनी काल न्ही. तो मनीस जेन्ना पयशे नाशिल्ले तेन्ना सुद्दां तो लोकांचे बरे वायटाक सुद्दां आपले पयशे खर्च करून टॅक्सी वापरून वयतालो. तेन्ना तेजी गाडी बी नाशिल्ली. तेन्ना तो म्हाजी गाडी भाड्याक करपी कळ्ळें न्ही. आनी तेन्ना हें 1976 78 खबर. तेन्ना रवीचे भुरगे रितेश आनी रॉय ल्हान आशिल्ले. तांकां सुद्दां आवय बरोबर हांव तांकां गाडयेन म्हाजे हांव भोंवणेपी मडगांव जाय थंय वचपाक हाडपी. म्हणजे तेय भुरगे बरे आशिल्ले. तांकां गायडन्स आवय बापायचें बरें मेळ्ळें. आनी रवी स्वता न्ही ते पळय ताणें हार्डमॅनशिपान ज्या पळय कितें मेळ्ळें तेचें एक अशें आशिल्लें की आपूण बरे वायटाक प्रत्येकाच्या मनशाक पावप हें तेजें एक धोरण आशिल्लें. ते शेवट पर्यंत ताणें म्हाजे सुद्दां इंटरव्यून किंवा बाकीचे जेन्ना मेळटा तेन्ना एक गोश्ट सदांच रवी सराक म्हणिल्ली आसा की तुमच्या सारको लिडर गोंयांत अजून कोण जावंक ना. जावना. कारण मुणकारांचे तांणी चिंतलेले. कारण तो एक बरो तांच्यांनी गोश्ट तांच्यांनी केल्ली मुणकार कायद्याक सकयल किंवा बारीक लोकांक किंवा शेतकरी समाजा खातीर ज्यो गोश्टी जाय त्या गोश्टीचेर तांचें खूब लक्ष आसतालें आनी प्रत्येक मनशाक आपलो मनीस कसो वळखताले ही गोश्ट तांची खूब बरी आशिल्ली. सो लास्ट प्रश्न, सद्याचे युवा नेते आमकां दिश्टी पडटा. एक जे आमचे रवी नायकाले चले आसा रितेश नायक, तशेंच केतन भाटीकर यंग आसा आनी गितेश नायक. कशें पळयता ही लढाई कशी आसतली? लढाई म्हणजे आता मेन लढाई आहा ती दोगां भितरूच आसा. केतन पाटीकर आनी वर्सेल रितेश नायक. गितेश नायक कितें आसा आप आसा न्ही ती पयलींच तेजें कितें तरी आमचो कार्लोस फेरेरान कितें तेजेर एक हें करता एलिगेशन काडटा आनी ताका म्हाका खबर ना स्क्रुटनीन तो सेटल जालें. पूण तरी पूण मेन जी आसा न्ही एक वर्सेल्स आहा ती दोनूय पार्टी भितर. आम आदमी पार्टी तशें हांगासर काय आम आदमी पार्टीचें तितकें व्हडलेशें कांय येना न्ही. ते नव्यानूच आतां ते रोपो लायतात ते रोपो लावन ते वयर जाता उगवता आनी ते फळ जाता म्हणजे टायम वयतलो. सद्या पळय जी आसा न्ही ती दोनूय पार्टी भितरूच आहा काँग्रेस आनी BJP. BJPचेर प्रत्येक लोकांक आतां जरी BJPन काही जरी चुकीचे डिसिजन घेतले फॉर एक्झाम्पल 39A बीन अशें जाल्यार सुद्दां कितें आहा लोक मागीर ते एकजूट जावन मागीर तेजेर सरकाराचेर जशें हें करून आग्रहान मागीर ते आपलो प्रश्न सोडोवन मागीर सरकार तें आयकून मागीर तें यस म्हणटा. म्हणटकीर कितें आसा गव्हर्मेंट इज ऑफ द पिपल फॉर द पिपल आनी बाय द पिपल. गव्हर्मेंटान जनते खातीर कितें जाय तेंच करूंक जाय न्ही अशें आसा. जनतेक जाय तशेंच जावपाक जाय हेजेर हांव सारको ठाम आसा. आनी तुमी जशें म्हटलें की 6 म्हयनेच आसा सद्याक हे हेजे टर्माचे ताजे उपरांत परत इलेक्शन जातलें. सो जो कोण निवडून येता तो फुडें उरतलो. फुडें पळय प्रत्येक जाण एकल्या जे आतां 6 म्हयने सुद्दां तो निवडून येयलो नंतर एक नांव सारकें सांगलें की बाबा ताका आमी निवडून हाडया. हय 6 म्हयने म्हणजे कितें आहा आतां तो निवडून येयलो नंतर 6 म्हयने ताचो पराक्रम कसो आसा तो पळयतले. तेजें काम करपाची सिस्टम कशी आसा ती लोक पळयतले. लोक खूब म्हणजे आपले बुद्धीन आनी सांगता दुसरें सांगता म्हण करपाना आपले बुद्धीन आपूण थरयतलो. आयकावे जनाचे आनी करावे मनाचे म्हणटा पळय तशें आपूण प्रत्येक जाण थरयता की हो मनीस योग्य आसा काय कितें तो त्या प्रमाणे. खूब आनी एक गजाल आसा आतां हांगासर विचित्र अशें आमकां पॉलिटिक्स पळोवपाक मेळटा सद्या. म्हणजे MGPचो मनीस काँग्रेसीन ते चिंतूंक नाशिल्ल्यो अश्यो गोश्टी जे रवी नायक सर आशिल्ले ओके तांची म्हणून एक लेगसी आशिल्लीच पूण ते काँग्रेसींतल्यान BJPन आयिल्ले मागीर ताचो तो चलोय BJPचे लिकेज आसा. विचित्र पॉलिटिक्स पळोवपाक मेळटा हे सध्या जर तुम्ही उलयता ते सारकें विचित्रच आसा सध्या. म्हणजे एक कडेन कोणूच ना असो दिसता. म्हणजे आतां लोक सगळे हें करून उरल्यात तर कोणाक हें करून हो प्रश्न आसा. सगळे तोंडावयले लोक आनी सगळे काँग्रेसीचे लोक आनी थोडे BJPचे लोक
तेन्ना प्रश्न असो हो. पूण भाऊ म्हाका सांग, लोक पार्टी पळोवन मत मारता काय मनीस पळोवन मारतात? म्हणजे खास करून हांव फोंड्यान उलयतां, कितें दिसता तुमकां? म्हाजे हिसपान पार्टी पळोवन मत मारपाचें, पार्टी पळोवन. मनीस पळोवन न्ही. मनीस पळोवन मारपाचें कित्याक आतां सद्या राजकारण चल्लां तशें, तुमकां सांगपाची गरज ना. कोणी येयलो जाल्यार वयता दुसऱ्याच पार्टी. दुसरेच पार्टी वयतलो, त्या खातीर पार्टी पळोवन मत मारपाचें. म्हाजो जालो हिशोब असो. एकदां म्हाका दिसता की हे लोकांक तयार करता काय कितें, म्हणजे तुमी कोणाकूय मतां मारा येतलो हितरूच बीन म्हणून लोकांक तयार बीन करता काय म्हणून. कारण लोकांची मेंटॅलिटी ती जाल्या, खबर आसा की बाबा कोणाकूय मारलो जाल्यार खंयची दुसरे पार्टीन वयतलोच म्हणून. हे सारकें तुमचें. तो मारप तरी कोणाक मत, हे एक मोठें आसा. पूण कितें दिसता ह्या फावटी आतां एक जर वारें पळयलें, सद्या मुद्दो चल्ला आनी थोडे ते 7 दीस उरले इलेक्शनाक, चल्ला बरें काय? कोण आसा, कितें फुडें आहा, कितें दिसता? चल्ला वायट जालो ना, पूण थोडे एकदां दिसता की BJPचो फुडें आसा, एकदां दिसता काँग्रेसूच फुडें आसा. कारण गेल्या फावटी 77 मतांनी पडिल्लो भाटीकर. हय हय, ताका लागून दिसता बरोबर आसा अशें दिसता, केन्ना केन्ना फाटीं आसा दिसता, फुडें आसा दिसता. पूण सगळे कॅन्डिडेट, आपाचो कॅन्डिडेट पळयलो जाल्यार यंग आसा, यूथ आसा, BJPचो यूथ आसा, काँग्रेसचो यूथ आसा. सो यंग कॅन्डिडेट आसा, लोकांच्या मनान कन्फ्युजन काय टफ फायट जातली? म्हाजे हिसपान टफ फायट जातलीच. जातली जावंक शकता. जाली जाल्यार बरी, लोकांकूय कळो जाय. लोकांक कळपाक जाय, आनी जे येता ताका निवडून येता पळय तांणी मातसो भयान उरपाक जाय, अरे बाबा इतलेच मतांनी येयला, आपण फुडल्या फावट कामां करपाक जाय. करपाक जाय म्हणून. सारकें, हे सारकें. खूब फ्रँक ओपिनियन भाईन दिल्लें आसा. आनी एक मॅसेज तुमच्या फोंड्याकारांक मत मारतना कितें विचार करपाक? फोंडेकारांनी विचार करपाचो, प्रगती खंयच्यान जातली तें पळोवनूच फोंडेकारांनी विचार करून वोट करपाची. खंयच्यान जातली प्रगती? हे आतां 100% आतां सांगूं ना तुमकां. 100% सांगूनच इतलें खरें, बट विचार करात मत मारतना. तुमचें एक मत जें आसा तें कितलें म्हत्वाचें आसा, कारण तुमी कितलेय पयशे जोडा, मत सगळ्यांक एकूच आसता. तो नाला खंय आसा म्हणटा तुमी? तो आमचो फोंड्या बस स्टँडाक तेकुनूच आहा. नाला आसा. हय, नाला आसा. तो पवित्र नाला आशिल्लो एके टायमार. जवळ जवळ 1965-70 तांब्याचे कळशान उदक काडटाले. तो नाला पांय बुडोवपाची परिस्थिती अशें करून लोकांनी उडयल्लें आहा. देवूळ बीन आशिल्लें थंयचें? हय, देवूळ, महादेवाचें देवूळ नागदरच्यान आहा. थंयच्यान ते 11 झरे भायर सरता थंयच्यान. आनी हे झरे हो मेन सुद्दां नालो जो आसता तो सदांच हो भरलेलोच आसता. आतां सगळं थंयसर कोयर उडयतात. सगळे हाडटा ते कोयर उडयता. म्हणजे मनशाक कोणाक मनीसपणूच ना. कोयर खंय उडोवप म्हणटा खबर ना. आतां प्रत्येकान जर आपणे जर भाग घेतलो जायत, नितळसाण म्हणून मोदी म्हणटा तेची, जाल्यार प्रत्येकान भाग घेतलो जाल्यार सगळें निवळ उरता. म्युनिसिपालिटी कितें करताली? म्युनिसिपालिटी कोणूच तितून आपूण सक्रीय अशी 100% सक्रीय जायना कोणूच. हांवें पळयलें. म्हाजी इच्छा सुद्दां आसा की लोकसभेचें म्हण, विधानसभेचें म्हण, ग्रामपंचायत म्हण, म्युनिसिपालिटीचें म्हण, जशें ते इलेक्शना रेरीन पळय जशें भाग घेता तशें प्रत्येकान तेणी आठवड्यांतल्या एक आयतार तेणी दिवचो अवेरनेस खातीर लोकांक. ही निवळसाण म्हणटा जी आहा न्ही, प्लास्टीक बिस्टीक काडटा मेळत थंय उडयता, कचरो काडटा व्हाळां उडयता. व्हाळां म्हणजे आवय बापूय कोणूच ना. पूण हो तुमचो प्रश्न न्ही म्हाका खूब आवडलो मेजर म्हळ्यार, कारण जेन्ना 11 झरे तुमी महादेवाच्या टेंपला कडल्यान भायर सरले म्हणटा, हे ट्युरिजमांतल्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी फोंड्याची वळख म्हणून कितले म्हत्वाचें आसूं शकता हेजो अंदाज अजून म्हाका दिसता कोणाक आयिल्लो ना. आनी तुमी जे हायलायट करता ते खरेंच खूब बरी गजाल आसा. पयली गोश्ट, लोक जे आसा तांच्यांनी कचरो किंवा जे कितें वायट गोश्टी आसा त्यो नाल्यान उडोवपाच्यो प्लीज बंद करात. हे नालो तुमच्या आमचो भलायके खातीरूच आसतलो, बऱ्या खातीर आसतलो. सुंदर करुया तितलेंच आमचे फोंड्या सुंदर आमकां दिश्टी पडटलें. हे पयलीं लक्षांत घेवपाक जाय. आनी एक टायम असो येतलो न्ही, जशें आर्मी जंगलान जेन्ना भोंवतात तांकां पोटांत अन्न कांय नासता तेन्ना ते किडे मोकोडे सर्प खातात. जेन्ना अशी आतां आमची गोंयान जी पळय आसा न्ही, ती आमची गोंयान खडपाबाना जेन्ना 4-5 घरां आशिल्लीं तेन्ना आमची घरां आशिल्लें. आनी आज फोंड्या म्हणल्यार इतकें एक्सपान्शन जायत चल्लां, रिडेवलपमेंट म्हणटा तितून मोट्यो मोट्यो 8-8 मजली इमारती येवपाक लागल्या. पूण उदक हो वॉटर रिसोर्स हो जो खंयच्यान मेळटलो हेजे कोणाचेच फोकसींग ना. आनी एक टायमार हे व्हाळाचें उदक न्ही पाळी येतली जाल्यार व्हाळाचें उदक पिवचें पडटलें लोकांक, अशी पाळी येतली. म्हणून हांव अजुनूय सांगता, वी आर नॉट लेट. आतां सुद्दां जर आमी स्टार्ट करीत प्रत्येकान हेजे युद्ध पातळी जाल्यार उदक आमी सारावर करूं शकतात. एक गोश्ट म्हाका दिसता, जो लिडर हांगासर येतलो न्ही, कोणूय आसूं तो, तांणी एक आपले ध्येय धरप की हो नाला जो आसा जो फोंड्याचो बस स्टँडा कडेन तो आपूण निवळ करतलो आनी फोंड्या खातीर एक बरी जागा दितलो, हें आपूण निश्चित केल्या पुरो. आमी एका वर्सान भाऊ परत येवया, एका वर्सान परत पळोवया कितें आसा तें, कारण परत व्हडलें इलेक्शन येवपाचें 6 म्हयन्याचें आसा हें इलेक्शन. कांय प्रोजेक्ट हांगासरले हांव कांय जाणां कडेन उलयतालो, तातूंत तेंच्यांनी कांय गोश्टी सांगल्यो. एक म्हळ्यार जे मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा
ते अजून पर्यंत जावना पूण ते पात्रावाले एक मातशें स्वप्न आशिल्लें ते जावपाचें ते कोणी मरतकीरच मागीर ते डिसिजन घेता. पूण मतां सुद्दां आतां कितें जालां गोंयांत जेन्ना आमी पळयता मत कोणाकूय मारलें जाल्यार पार्ट्यो चेंज करता. पार्टी चेंज अशें जाता एकामेकाचे. आतां सगळे आमी एक सांगता एक ग्रूप आमी एक 5 जाणांचे ग्रूप धर, 2 जाण त्या ग्रुपाक वयतात, 2 जाण ह्या ग्रुपाक वयतात. आमचे फ्रेंडशीप मदींच आमी दुश्मन जाता पूण ते एक जाता. ते एक जाता. म्हणजे आमकां वायट दिसता न्हू. आमी एका वांगडा बसून हॉटेलार च्या पिवपी जावं कितें खावपी पिवपी ते मागीर फाट करता, तोंडां सेफ हे करना. पळय ही गोश्ट लक्षांत दवरात. फ्रेंडशीप पॉलिटिक्सा खातीर फ्रेंडशिपेचेर कसलेच मदीं कांयच येवपाक दिवं नाकात. फाल्यां पॉलिटिकल सगळ्यो पार्टी एक जातल्यो पूण बाकीचे फ्रेंड्स आसा ते दुश्मन जातले. दुश्मन जातले. आनी सारकें उलयलें तुमी. हांगा इलेक्शन जावन हांगा झगडी जातलीच. हांगा इलेक्शना टायमार हांगा झगडी जातलीच. कित्याक सगळे फ्रेंडशीप यूथ लोक आसा, यूथ भुरगे बरे शिकलेले आहा. फक्त कितें आसा तूं एक काही नोकरी दिता म्हणून तूं ऑफर केल्ले आसा, तोय कितें नोकरी दिता म्हणून तोय ऑफर केल्ले आसा. कोणाक म्हाजें एक म्हणणें आसा नोकरी दिता पेक्षा नोकऱ्यो उपलब्ध करप आनी बऱ्या मनशाक मागीर ते आपुणूच नोकरी लागतली हे करपाक जाय. पळय दुसरी गोश्ट आतां पळयता आमी तसो आतां तुमकां म्हळें की खंयचे पार्टी वोट मारले जाल्यार पार्टी मागीर चेंज करता. काँग्रेसीचेर विश्वास आसा आतां? काँग्रेसीचे विश्वास म्हणटकीर हे विश्वास मनशाचेर येवं जाय, पार्टीचेर जो आतां लडटा तेजेर विश्वास आसूं जाय. कित्याक आपूण काँग्रेस पाळटलो जावं BJP सरकार जर BJP जो कोण आसा कॅन्डिडेट आपूण रावतलो. समज पडलो जाल्यार आपूण रावतलो. हो बी पडलो म्हणटकीर आपूण रावतलो. कोणाचेर कितें मन तोड. कित्याक हें आसा जर पब्लिकाचेर इश्यू आहा. पूण कोण करता तशें करना म्हणून हे करून घेवं जाय. आतां समज तूं पडलो जाल्यार ते कामां ते पेंडींग पडला तुवें ते धडाधड थंय पावो जाय. थंय त्या जाग्यार पावो जाय. आतां समज आतां आमचो भाटेकारूच धर यूथ एकदम तो अशें आहा की तो कोणाचो घरांत डॅड जालो तर तेगेली एम्बुलन्स आनी तेजी ती कास आसता पळय आय तो रातचे तांकां पावता. तो कितको रातचो आसूं तो पावता. हांव एकट्याकूच पळयता तो एकदम नंबर 1 म्हणटकीर तो हिरो म्हणपाचो पावता तो लोकांगेर. खूब मागीर पावला. हांव मागीर पावलो म्हणून बाकीच्या लोकांगेर पावला तो खंय खंय पावला. अशें आमचे BJP सरकारान पावता तसो पावता तो. हांव म्हण तेजें काम करता तो आपलें काम करता. आतां हे पब्लिकाचेर हे आसा तो पावता कोणाकूय जाल्यार तो पावता ना म्हणना. आतां आमचे BJP आतां आमचे रवी नायक आमी पयलींच म्हणलेलें कितें अरे 8 म्हयने उरला आमचो रवी पात्रांव गेलो आमकां दूख दिसता कित्याक आमी तेजे फाटले आशिल्ले आमी उबे. आतां तेजे भुरगे आतां पप्पा ना म्हणटकीर कोणाकूय आसता. आमी पयलींच आमचे भितर आमी भुरग्यां भितर आमी उलयल्ले कितें आनी इलेक्शन कित्याक जाय ताका एक दिवया म्हणजे तेजी पप्पाची तेजी मन इच्छा तो वयल्यान पळयतो तो एक कितें करतलो म्हणून अशें. बाकीचे मागीर फुडें म्हण हे आतां येद्दे मोठे इलेक्शन लडो आतां इतके पुलीस हाडले मिलिटरी हाडले पयशे वेस्ट हे कोणाचे पयशे वयतले आमचे वयतले न्हू मागीर आमचेच पयशे वयतले न्हू. हांव आमी मनान खोट ना ना तुका दुखयना ना ताका दुखयना कोणाकूच दुखयना. आमी एक प्रामाणीक मनीस आमी जगपी एक 2 पयशे कितें मेळटा ते आमी करपी. आयज ना जाल्यार 50 बोल्सान मेळ्ळ्यार सुद्दां आमी खूश रावतले. आमी गोंयकार आमी कोणाचें मन दुखयना. हेजे फाटले तर आमचो CM साहेब इतके हांगा हवेली पंचायतीक हे कुट्टी ते कुट्टी भोंवता. आमकां एक दीस आयतारा गेल्यार साखळे मेळूं जाय तो कितें पर्सनल कितें हांगा तर इतके धांवन येता. पूण तेजेर तो आपले एक हेजे वाले तो आपलो एक हे करता कित्याक सपोर्ट करपाक येता तो. पूण आतां पब्लीक कितें करता इतके आमचे फोंड्या एरियाक 25,000 30,000 वोटींग ते कोणाक कितके पडटा ते पळया. आनी एक गोश्ट पळयल्या एक विचित्र अशें पॉलिटिक्स पळोवपाक मेळटा हांगासर. म्हाका जाल्यार मजा दिसता. आमची इल्लीशी म्हणजे एका व्हडलें इलेक्शन हेजेंशें इलेक्शन तिचे 90 घेता ते टायप इलेक्शन तितूनच खर्च घातलो केदो व्हडलो तकलेर इलेक्शन 90चे आमी क्वॉटराचे गजाली करता अशें जाता तें. अशें हें इलेक्शन म्हणपाक नाका. ही कॉमीक आनी जोक्स टायप हे जालें तें अशें. एक आमी एक बूक डायरी उखलता गोश्टीची कॉमीक सांगता जावं हेजे तेजे म्हळ्यार ती कहाणी जाली. म्हाका जाल्यार अशी बाई पूण म्हाका सांग हे कशें जाणा आतां पळय आतां MGPतलो आसलेलो काँग्रेसीन येयला
पयलींचो काँग्रेसीचो एक खडेगाड लिडर आमी म्हणटाले तो बीजेपीन आयिल्लो सर्गेस्त आमचे रवी नाईक बाब, मागीर बीजेपीन त्यांनी काम केलें. आतां आम आदमी पार्टीन नवीन कोण तरी जॉयन जाला. सो हे विचित्र हे पळयता तुमी. हे आसा न्हू सगळे आतां कित्याक अशें करता कोण म्हाका तें कळना. आतां आमचो रवी पात्रांव कितें म्हणटालो, व्यक्ती पळया आतां ताका वोट ना, तेणी चिन्ह पळोवं नाका सांगलेलें. मानता हेचेर हांव. तेणी कितें सांगलेलें, तो व्यक्ती पळया. एमजीच्यान हांगा गेलो थंय गेलो बरें. तो म्हणटा कितें रवी भाऊ, तो म्हणटा चिन्ह पळोवं नाका, व्यक्ती कर, व्यक्ती कितें काम करता व्यक्तीचेर तुमी चला. आनी तेणी खुबशे लोकांक हें ना म्हणना केला तो. म्हण आतां इम्पॉसिबल आसा की तें काम जावपाक. खंयची कामां म्हणटा. आतां जे आतां तो पात्रांव एक सांगतालो पळय तो व्यक्ती पळोवन एक करा आनी कोणाची कामां बिमां जावपाची तेन्ना त्या टायमार पार्टी कोण मारतात. आतां न्हू तेन्ना तो सांगतालो पळय तेन्ना ती कामां जातालीं, उतरांचेर जाताली. उतरांची जातालीं आनी ते उतराक मान दिताले. आनी आतां हे सगळें बदलला. हो बदलला. आतां पळयला मानकुराद 1400 रुपया आहा, गोठाचे 200 रुपया. तेन्ना आमी 1400 रुपया खाता. ते काल विचारलेले हांवें 3000 आहले. ना हांगा पळय ते हांगा ना तो म्हणल्यार तो 1500-1400 रुपया मानकुराद. तशी ही गजाली खंय सवाय खंय कमी. आमकां जाय कशें 100-50 रुपया भितर आमकां ती गोठां तो पयलीं ती मेळटाली ते 50 रुपयाक ते आतां 200 रुपया डझन. हांव गांवांत रावपी, आमकां आमच्या घरा सायडीक रानान वचत जाल्यार बरें आंबे मेळटाले. आमकां विकते हाडचे पडनाशिल्ले. आतां माकडांक बी खावपा जाय न्हू, ती सगळें हालोवन खावन ते वयता. आनी खूब बरे तरेन उलयले तुमी, बरे तरेन. पूण लास्ट एक विचारता, म्हणजे लास्ट हांव कितें म्हणटा, कोणी रागार जावचें न्हू. कित्याक एक म्हाजें एक भावना, कोणा बद्दल मन तोडून कांय उलोवना हांवें. आनी एक आपले प्रामाणीकपणान हांवें एक उलय. कितें दिसता वारें कोणाच्या. वारे आतां वारो खंयच्यान तो काय काय कळना. सांगूंक शकना. सांगू टफ फायट आहा. टफ फायट आसा. जातलें आनी जाता तें बरें जावपाक. बरें जावतलें. आनी लोकांनी मत मारतना विचार करून मत मारपाक जाय. कितें हो हक्क आसा मत मारपाचो, हो आपलो अधिकार आसा. आनी रीच मनशाकूय एकूच मत आसा. एकूच मनस आसा आनी आपलो हक्क बेश्टो उडोवनाका. आपलो हक्क तुमी मारा, कोणाकूय मारा म्हणल्यार हक्क आपले थंय रजिस्टर जाता तो. प्रश्न रवी आसतना सुताळे CM आसतना काँग्रेसीक आसतना खूब प्रश्न ताणें सुताळे केले. पूण आतां प्रश्न फोंडेचे जावं गोंयचे प्रश्न सुतावे जायना. कित्याक म्हणटा अशें कितें आतां फोंडेचे जर आमी उलोवन गेले जाल्यार अशे खंयचे एक 2-3 मुद्दे आसा जे तुमकां दिसता की हे सुटोवंक जाय आशिल्ले लोकां खातीर सुटोवंक जाय आशिल्लें अशें म्हाका दिसता. कारण सगळ्या लोकांचे बीजेपी कडेन गव्हर्मेंट आसा, गव्हर्मेंट बीजेपी चलयता तेन्ना लोक आंदोलनां लागून रस्त्यार येतात. हांवूय आंदोलनां भाग घेता. सो अशें दिसता पळोवपाक. फोंडेचे जर 2 प्रश्न फोंडेचे मेन म्हणजे आयडी हॉस्पिटल आसा. हें आयडी हॉस्पिटल दिसतो एक फ्लॉपाचो आहा. थिंगा जाय ते भाशेन थिंगा डॉक्टर ना. डॉक्टर ना म्हणजे जाय ते भाशेन कितें जालें मेन ऑक्सिजन आसा आनी कितें मेडिकलान घालता. बरोबर मेडिकल फेसिलिटीज बरी मेळप हें हक्क आसा आनी ती बरी मेळपाकूच सारको पॉयंट आसा. सो हेल्थ फेसिलिटीज हांगासर बरी मेळपाक जाय. दुसरो प्रश्न सो आतां सांगपा म्हणजे आतां मार्च म्हयनो एंड जाता पूण उदकाक भरपूर लोकांक त्रास जाता. ते भाशेन फोंड्या वचपाक आमकां लागीं आसा पूण सुवांकूच उदक वयता. एक खूब इम्पॉर्टंट आनी भाई खूब सारकें सांगलें. कोण फोंड्या चेंज करतलो, कोण उदरगत करतलो हें पळयतलें आनी वोट करतले जाल्यार तुमचे वोट सारके वयतले. विचार करात वोट करतना तुमकां कोण जाय, कित्याक जाय आनी तुमचे एरिया जे तुमचो वाठार आसा ताजी उदरगत कशी जातली हे पयलीं विचार करात आनी मागीर मत मारात. हें म्हाका दिसता मंगळ सारकें सांगलें. बीजेपी काँग्रेस सगळे एक आतां बीजेपी काँग्रेस एक म्हणजे कितें MD सन काँग्रेसी बीजेपी टोटल लोकांचें मन जितना जितना ताका लागून लोक आतां हे पाटी कितें करतले चिंतून मत मारतात. व्हेरी रायट. चिंतून मत मारात कारण तुमचे एक वोट जो आसा तुमचो फुडार घडयतलो हे लक्षात दवरात आनी मत मारात. लोकांनी तरी हांव एक म्हणटा की विचार करून मत मारा. तुमकां सारकें कोण दिसता, कोण काम करतलो ताका पळोवन मत मारा. जो कोण काम करतलो विचार करून लोकांनी मतदान करचें हेंच आमचें.
आणि लास्टाक फुडार तुमचो आसा, तुमच्या भुरग्यांचो आसा, फोंड्याच्या भुरग्यांचो आसा. कोणे आमचे निवळ दवरचे, कचरा मुक्त करचे. बरोबर. प्रत्येक पब्लिकेच्या हातीन आसा. कचरो काडून भायर उडोवप ना, हेरच्यान तेरचें उडोवप ना. म्हागेलें हें मत. ह्या प्रोग्रामांतली ही सगळ्यात मेजर मॅसेज आसतली. प्लीज आमी म्हणटा की कचरो आमी सगळ्याक म्हणटा कचऱ्याचो ढीग जाला कितें जाला पूण करपी आमीच आसता हें लक्षात घ्या पयलीं. आमी स्वताक म्हणच्या पेक्षा आमी डस्टबीन आसतले डस्टबिनान उड्या बॉल्सान घालून दवरा, कितें तरी करा पूण कचरो करूं नाका, नितळ दवरात. भाई म्हाका खरेंच आवडलें तुमचे कडेन. कशें करपाचें म्युन्सिपाल्टी प्रत्येक एरियेन अशें डस्टबीन सायडीन दवरपाचें म्हणजे जेणे करून लोक ते कचरो भायर उडोवपाक अशें रस्त्या सायडीन दवर आतां भायर कशें आहा फॉरेन कंट्री बी त्या टायप तशें ते दवरपाचें. लोकांक सुविधा जर बरी दी जाल्यार लोक उडयतलेय बी. सो हें मातशें लक्षात घेवपाक जाय. जे कोण ज्या खुर्चेर बसता तांणी हे लक्षात घेवन काम करपाचें. कोणी निवडून येवन फक्त कितें कोणाचें बरें जाल्यार पुरो इतलेंच मागता सगळे. सो लास्ट इलेक्शन जर आमी पळयलें न्ही, रवी नायक आनी केतन भाटीकर 77 वोट्सांनी फाटी फुडें आशिल्ले. रवी नायक आमचे केतन भाटीकर सुद्दां एक तसो यंग लिडर आसा. सो ह्या इलेक्शनाक आतां 7 म्हयन्याचें फक्त टेन्युअर मेळटा. वॉट डू यू थिंक हे इलेक्शन कशें जातलें, कितें दिसता तुमकां? टफ आसा कॉम्पिटिशन बिकॉज बोथ ऑफ देम आर रियली ट्रू लिडर्स पळोवपाक गेले जाल्यार. सो लेट्स सी कशें टर्न्स आउट जाता. वी रियली पूण लोकांनी विचार करून मारपाक हय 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 चिंतून मारप. चिंतून मारपाक जाय. कोण फोंड्या फुडें व्हरतलो, फोंड्या बरे तरेन जर फुडें व्हरपाक जाय न्ही जाल्यार आय वूड सजेस्ट टू ऑल द वोटर्स की प्लीज डोंट मेक इट नोटा बिकॉज वी फोंडेकार नीड्स अ ट्रू लिडर. सो बरोबर. या बरी गोष्ट आसा. लोक हुशार जाल्या. ऐकावे जनाचे करावे मनाचे हे खरेंच खूब सारकें आसा. मन तुजें कितें सांगता, कोणाक वोट करपाक जाय आनी कित्याक वोट करपाक जाय, वाय कित्याक हे प्रश्न तुमी स्वताक घाला की आपूण जेका मत मारता ते कित्याक मारता काय. आनी पयली गोश्ट म्हाका तरी खूब मनांतल्यान दिसता की एक आतांच एकट्या जाणकारान सांगलें आमकां की ID हॉस्पिटल जें आसा तातूंत डॉक्टर बरे जाय कारण हेल्थ इज दी फर्स्ट प्रायोरिटी. तशेंच जेन्ना बाईन सांगलें आमकां की नाला जो आसा तो खूब म्हत्वाचो आसा, तो रिस्टोर जावप गरजेचो आसा. आनी म्हाकाय खरेंच खूब बरें दिसता बायोडायवर्सिटी जेन्ना बरी उरता न्ही तेन्ना थंय रावपाकूय आमकां बरें दिसता. भाई तुमचें स्वप्न आसतलें हे आनी जो लिडर आसा ताजें म्हणून स्वप्न घेवन फुडें वचपाचें अशें दिसता म्हाका. नाला क्लीन जावपाक जाय इतलेंच दिसता. आनी देव बरें करूं भाई तुमी उलयलें म्हणून. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. तुमकां सांगपाक सोदता की रिचस्ट पर्सन इन इंडिया ताका एक मत आनी सगळ्यान गरीबांतलो गरीब मनीस ताका एक मत. सो हे एका मताचो व्हॅल्यू लक्षात घ्या आनी मत मारा की आपूण मत मारता ते आपल्या समाजा खातीर, आपल्या गोंया खातीर आनी आपल्या भारता खातीर मत मारता म्हणून. इतलेंच सांगपाक सोदता भाई. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. थँक्यू.